एके वटेन गोरवां रस्त्यार व्हडा प्रमाणात थपकल मारून बशिल्ली दिश्टी पडटात जाल्यार दुसरे वटेन या गोरवांचो केल्लो शेड मोडपाची चित्रां मुखार येतात पूण हो प्रश्न तडीक लावपाची चिन्नां मात दिसनात। बाळी ते बेतूल ह्या रस्त्यार गोरवांक लागून अपघात जावपाची भिरांत वाडत आसा। कांय दिसा आदींच याच सुवातेर गोरवांक लागून जाल्ल्या अपघातांत एकल्याचो जीव लेगीत गेलो। संबंधित विभाग आनी कितले बळींची वाट पळयता, केन्ना हे प्रश्न जाग्यार पडटले काय हेच चित्र मुखार पळोवपाक मेळटले, वेळच सांगतलो। आज आमी आसात ते बाळ्ळी आसात आनीक बाळ्ळे हांगा जो बाळ्ळीच्यान खणगणी हांगा रोड गेला ह्या रोडाचेर आसात आनी आमचे फाटल्यान तुमी पळयतात की हो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड आनी ह्या रोडाचेर जी गोरवां ठाण मारून बसले कडेन आसात ते तुमकां आमी दाखयतात आनी ह्या गोरवां खातीर कितलीशे एक्सिडेंट जाले आसा, कितलीशे लोक मेले आसात। पूण ह्या रोडाचेर वयता आसतना जी पळय गोरवां हांगा बसून आसात हेजे पयलीं 2 म्हयने पयलीं हांगा एक्सिडेंटूय जावन एक भुरगो मेल्लो पण खंय तरी हेजी दखल घेवपाक जाय आसली। पूण ही गोरू जी आसात ही रात आनी दीसभर ह्या रस्त्यार उरतात। हांगा 2-3 तरेची गोरवां आसात। एक गोरवां आसात ती दीसभर रस्त्यार उरतात, दुसरी गोरवां आसात ही रातची वतात आनीक रातची म्हण ती गोरवां आसात ती फक्त रातीन हांगा रस्त्यार बसतात, ती दिसान बसनात। तो एक ग्रूप आसा आनी तिसरो म्हणलें जाल्यार पावसा येतात ती गोरवां आसा। म्हणजे 3 जाती आसात ह्या गोरवांच्यो आनी ह्यो 3 जाती ज्यो आसात ह्यो वेगवेगळे टायमाचेर हांगा येवन बसतात। सद्याक ही गोरवां आतां पळोवप कोणें आमी म्हणटात की PWD म्हणटा विचारल्या आमी, कलेक्टरा विचारल्या म्हणटा आमी, पंचायती दिले कडेन आसा। पंचायती जर तुमी ऑर्डर दिला जर पंचायती कितें फॅसिलिटी आसा हांकां धरपाची, हांकां धरूं जाय, तांकां थंय व्हरोन तांचे कडेन जागो आसा काय कितें हेंय पळोवपाक जाय। म्हणटरी खंय तरी ह्या गोरवांचो बंदोबस्त PWDन करचो म्हूण लोक मागतात, ना जाल्यार लोकांले जीव जे आसात हे अशेंच वतले आनी लोक मरत रावतले। कारण हे खूब वाडिल्ली आसात। आज वयत थंयचे गोरवां लागून लोक मरता, सरकार ताजे कसले एक्शन घेतना। जेन्ना गोरवांक खंयचे एक जाग्यार तेणी एक जागो करून तांकां दवरपाक जाय, पण जेन्ना सरकार म्हणटा की आपण पंचायती कडेन दिला, म्युनिसिपालिटी कडेन दिला, जाल्यार म्युनिसिपालिटी पंचायत करता कितें बरें करता तांचे कडेन जागो ना। सो सरकारान आपल्या कडेन जो जागो आसा त्या जाग्या भितर तांकां दवरूंक जाय, तांकां बांदपाक जाय। आज कितले लोक मरता, तुमी म्हणटा आमी म्हणटा की गोमाता हय हरी गोमाता, हिंदू धर्माची गोमाता, सगळ्यांचीच गोमाता ती, पण कितें आहा तिकाय एक सुरक्षीत जागो दिवंक जाय। आज ती रस्त्यार न्हिदतात, रस्त्यार सगळी आपल्याली हें करतात, सगळे रस्त्यार पळय आतां पळय हांगा पळय कितली गर्दी आशिल्ली, हांगा गाडी दवरता कितें गेल्ली आसा। सो रस्त्याक शेणांत शेण पडटा, लोकांच्या कपड्यार पडटा। हांव म्हणना पण ती रस्त्यार चड रावता, बाळ्ळी आतां मस्जिद आहा पळय थंय पळयलें जाल्यार मनशाक हार ना, कितली वेळ जाले ती उठनात, कितली हॉर्न मार कांयच ती करनात। सो आयज अशें आहा पंचायती कडेन तांकां खंय व्हरतलो दवरतलो जाल्यार जागो ना, तांकां खावड जाय, ते भायर दवरूंक शकनात। सो तांकां एक सरकारान आपल्या हातीन घेवंक जाय। हांव CM कडेन मागता, डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन की ताणें एक तांकां जागो ऑक्युपायड करचो आनी जी गोरवां आसा ते केप्यां आतां बाळ्ळी टू वे रोड पळोवपाचो ना इतली गोरवां थंय आसात, ती सगळीं गोरवां व्हरून एक जाग्यार दवरची, तेंची कुयदाद घेवचो, तांकां थंय केअर टेकर दवरचे आनी ताची बरी सेवा करची। आयज लोकांनी गोरवां काडून सोडून दिल्ले आहात, पयलीं तेंपा ही गोरवां लोकांची गठ्यां आसताले, पण आयज लोक इतली हें जाल्या, गोमाता म्हणटात गोमाताचें रक्षण करपाचें आमचें लोकांचें बी काम आसा। ती गोरवां अशें सोडून दिली म्हणटकीर गोरवां वाडत वतात आनी एक्सिडेंट चड जाता। हालीं एक अशें जातलें की लोक कमी जातलो आनी गोरवां चड जातली। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।